Praise the Lord, Hallelujah. मगच्छा बाबा बनी दो, आई चाशु बर्तमान जेजु मुंटा, अपना चो जीव सांबालोक सोता, तो आपलो जीव इबाडतलो, अनेक आपल्या जीवाचो इबाड करता, तो आपलो जीव सांबाळतलो. हाचो वर्थ कितें गाय? जो आपणाचो जीव सांबाळूंक सोदता तो इबाडतलो म्हणगे जो मनीस आपणाच्या बळाचेर पातयेता, जो मनीस देवाच्या मार्गान चलना हो जावन आसा असलो मनीस जो आपलो जीव सांबाळूंक सोदता तो इबाडतलो असलो मनीस. पूण जो मनीस आपलो जीव इबाडटा तो सांबाळटलो तो मनीस जावन आसा जो मनीस देवाचेर पातयेता, जो मनीस देवाच्या मार्गार चलता, आपली कशी कुशीन धरून देवाची कशी आपल्या जिवितांत करता, आपले जिवीत देवाच्या हातांत घालता तो जावन आसा जो मनीस आपलो जीव इबाडटलो पूण तो सांबाळटलो. वय मोगाच्या बाबा भिणीनो, असलीच मनशां जावूंक जेजू आमकां आपयता जी आपलो जीव इबाडटात म्हणगे आपले जिवीत देवाच्या हातांत घालतात. तसली मनशां जावूंक जेजू आयज आमकां उलो मारता. नोयेच्या काळार अशेंच घडलें, सगलो लोक खातालो, पियेतालो, विकतें घेतालो, सगलें करतालो आनी लोक आपणाच्या बळाचेर पातयेतालो, आपल्याक जाय तोच रस्तो ताणें धरलेलो. पूण नोये आपलें जिवीत देवाक भेटयता, देवाच्या मार्गान चलता, देवाक कितें जाय तेंच आपल्या जिवितांत करता आनी ह्याच खातीर जेन्ना बुट्टी येता तेन्ना नोये आनी ताचो कुटुंबूच सालवार जाता, हेर सगलीं मरोन वेतात. लोटाच्या काळार तशेंच घडटा, सोदोमाचें भस्म जाता. कित्याक त्याय काळार लोक खातालो, पियेतालो, जेवतालो, सगलें करतालो पूण लोक आपल्याचेर पातयेतालो, आपल्याक जाय तोच रस्तो धरतालो. पूण लोट देवाचें आयकता, देवाच्या मार्गार चलता आनी ह्याच खातीर लोट एकलोच सालवार जाता, हेर सगलीं मरोन तांचो भस्म जाता. मोगाच्या बाबा भयणीनो, आमचें जिवीत आमी सांबाळटलीं जाल्यार देवाचेर पातयुया, देवाच्या मार्गार चलुया. म्हाका जाय तो रस्तो दवरचो न्हय पूण देवाक कितें जाय तें आमी करुया. आनी ह्याच खातीर आमकां विलापाचें पुस्तक म्हणटा तिसऱ्या अवेस्वरांत 25 ओळेंत ताचेर विस्वास दवरतात आनी सगल्या काळजांत ताका सोदतात तांकां सर्वेस्पोर बरो. जर्मियास 17:7 हांगासर आमकां अशें मेळटा, सर्वेस्पराची पातयोन रावतात ती सुभागी. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी देवाचेरूच पातयोन जिवया आनी आमी आमचें जिवीत सांबाळटली. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देवा मोजा आदाराक तूं यो, जिवीत मोजें निवारूंक तूं यो. देवा मोजा आदाराक तूं यो, जिवीत मोजें निवारूंक यो. भियू नाका, हांव तुज्या सागात आसा. हुस्क्यो नाका, हांव तो देव तुका सोडचो ना. मोज्या उजव्या हातान हांव तुका सांबाळटा. तुमच्या कोठींत हांव तुमकां बुजवण दिता. देवा मोज्या आदाराक तूं यो, जिवीत मोजें निवारूंक तूं यो. देवा मोजा आदाराक तूं यो, जिवीत मोजें निवारूंक यो.